आरजीपीचो तेन्नाचो अध्यक्ष मनोज परबन अध्यक्षपदाचो राजीनामो दिवन राजकारण सोडले उपरांत आरजीपीचो आमदार विरेश बोरकार पयलेच खेप मिडिया मुखार. आणि ते मॅटर जे आसा ते आमच्या पार्टी ऑफिसान जेन्ना हांव विजीट करतलो, कित्याक अजून पर्यंत हांव पार्टी ऑफिस बेरर्स जावं पार्टीचे जे कोण ऑफिस आसा तितून हांव अजून पर्यंत पावना. सो त्या टायमार वचोन हांव तेंचे कडेन कितें आसा तें तेंच्या बाबतीनूय आयकोन घेतलो आनी तेन्ना तुमकां कितें आसा ती सारकी जाप दितलो. पळय कशें आसा, पार्टी कोण टेक ओवर करूंक शकना, कित्याक इट इज अ डेमोक्रेसी. आनी जेन्ना पार्टी इज रजिस्टर्ड अंडर ECI तेका क्लॉजीस आसता, तेका कायदे आसता. आयज कोणी पार्टी टेक ओवर करतलो, पार्टी टेक ओवर करची ना हें सांगपाक शकना. पळय मनोज परब आमचो लिडर, आमचो जो स्टार्टिंगच्यान आमचें जें काम आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स जावं रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष, हें काम आमी वांगडा मेळोन केल्लें आसा आनी म्हाका दुख्ख खूब जाता. तशेंच तोवूय म्हाज्या काळजान आसा. आमचें जें काम आसा तें गोंय राखपाक लागून आसलें आनी गोंय फुडें व्हरपाक लागून आसलें. पळय हांव सदांच म्हाज्या पार्टी वांगडा आसा आनी सदांच रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही जेन्ना स्थापीत केली तेज्या फुडें व्हरपाक लागून आमचो सगल्यांचो एकटे रावन आमी काम केल्लें आसा आनी हें फुडें काम चलचें हेंय म्हाका दिसता. आतां जो ना ना हांव एक सांगता, काळजांतल्या मनशाचें मरे वायट उलोवप आसना. आनी वायट समज हांव उलयल्लो नाल्यार इतले दीस खूब कितें कितें जाल्लें हांवें केन्नाच तेजें रिएक्शन दिवं ना, तुमकां खबर आसतलें. आनी हें जें डेमोक्रेटीक वेन आसा म्हटल्यार जो इंटरनल डेमोक्रेसीन कितें लागता त्या पद्दतीन आमी पार्टी ऑफिसान वचोन कितें आसता करतले. डेफिनेटली आरजीपी पक्ष हो आमचो पक्ष आसा. आमी सगळे एकजूट रावन आरजीपी पक्षा द्वारे एकटे रावन आमी काम करतले आनी फुडें 2027 इलेक्शन लढतले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.